Mă gălăsum ea, ea vela că tirtu ca mi er gânditau, tu ja hatant, o vela mi se mărpunditau, am ce mod de gati, am ce sangata, am ce am ias ce zage cer, adia mat de măcer, tu ze hat doruncu, tu ge prezent sam ca diuncu, tu ge curpa am ce ruotuncu, tu ge precătân, tu ge utra taun am ca diunce ca tirtu ca mi angasă swagat cârtau, povitatmea tun sam ca shikai, tun sam ca sălăi, kite, ea două chapter sani. Acts chapter 11 ani Acts chapter 12, dar nu tot ce cretia, ikra o adiai ani bara o adiai ami dian kartastana, tantu kancha santin cer, sărda mi gaman dizai te, amcha kalzant ani motin tu gal sumia, ani tun sam ca sălăun vor, amca tu utejit căr, amcha sangata tu ulai, ani hantuta un kite am yash zai ani kanch lisa am ka shikong zai je ami kite am cha jivitant alavad si je ani kashe am chi sabent tu je kaam za un che polong am che te asha samarpon videi pon ani surmya tu ja at me che vishesh ti che kaam am che te za un che kati tun sam ka salyam ka shikai magta un jesu cha bo pavitra navan amen ke Acts chapter 11, tantu arambacha ami te study kurun ku vet astana dave adhyayat ki te zalle te paratam ka te sir vasung malta ani portun upran ottu avchin ave samjun che pare teen poti te tas ullekham ka parat parat ai kong malta ke pedrun te sir weaver sunche te ki te gadle mun te ami polita kashe san paulo che vishant te damascus वाटे रखीते गडले तो कशें सोम्या ते आयलो तें ताने परत पर विवर सुंचे तशेंस हंगा सरी या गडीता विशांती आमी आई कों कम का मेल्टा इक्र व्याध्ययंत अरंब अशदता के जु देव नई असलेल्या असलेल्यानी देवाचे उतार घेतले म्हणली कबार धर्मदूतांकडे जु देवंतल्या समस्त बावर्त्यांक पावली पेद्रू जेरुसलेमा गेल्या वेळार सुन्नत घरांनी ताची टीका करून सवाल केले सुन्नत जावंक नातलेल्यांक तुवें कशें म्हणून भेट दिली आनी कसो तूं तांचे सांगता जेवलोय तोळ पेद्रून घडिल्ले संतिसो सुरू तावन अखेर पर्यंत हे परी विवर दिलो हांव जोप्पा शहरांत मागण्यार आसतना ध्यान परवशांत पडून हांवें एक दर्शन देखलें व्हडलें एक शीड कशी अंतराळा तावन चार कोनशांनी उमकाडून आसलेली कसलेगी एक वस्त देवान येताली ती हांवें देखली ती शिदा हांव आसलेले कडेन येवन रावली ती हांवें सारकें देखिल्ल्या वेळार तातूंत मोनजती रानभट मुरगां जीवदाळी आनी आकाशाची सुकणी म्हाका दिसली तो व्हळ पेद्रू उटू मार आनी का अशें म्हणटलो एक ताळो हांवें आयकलो पूण हांवें म्हळें ना सोम्या नाका अशुद्धी वा बस्त जाल्लें कसलेंच येदोळ हांवें आपोडन येना पूण दुसरे फावटी त्या सर्गा वयल्या ताळ्यान म्हाका म्हळें देवान शुद्ध केलां तें तूं अशुद्ध म्हणू नाका अशेंच तीन फावटी घडलें शेकीन ती वस्त आसा तशी अंतराळाक पाटी ओडून गेली ह्या पाटापाट शेजारी तावन म्हजे सरशी म्हणून दाडलेले ते एक जण हांव आसलेल्या घरा येवन पावले तांचे सांगता वसूंक हांवें पाटी फुडें करिनाय म्हूण पवित्रत्व्यानच म्हाका कळीत केलें हेर सो जण बावी म्हजे सांगता जे शेजाऱ्याक आयले आमी सकाळी कर्नलाच्या घरा गेले हांव आपणाक एक देवदूत दिश्टी पडलो तो ताणें अशें म्हळें देव दिश्टी पडलो आनी ताणें अशें म्हळें म्हणून तो आमकां सांगा लागलो जोप्पाक जण धाड आनी पेद्रू म्हणटा त्या सिमांक आपोवन हाड तो तुज्या लागीं उलयतलो आनी ताच्या उतरां मुखांत तूं आनी तुजें सगळें घराणें बचाव जातले पूण हांवें उलोवंक सुरू करतास सुरवेर आमचेर देंवलो तेस परी तांचेरी पवयतत्म देंवलो तो व्हळ जुवावन उदकान स्नान दिल्लें पूण तुमी पवित्रत्म्यान स्नान घेतल्यात म्हूण अशें म्हूण सोम्यान सांगलेल्या उतरांचो म्हाका उगडास आयलो देखून आमी सोम्यान जेजो क्रिस्ताक सत्मनलेल्या वेळार देवान आमकां दिल्लें तेंस देणें तांकांय दिलें जाल्यार देवाचेर आड वसोंक हांव कोण इतलें आयकतास तें समाधान जालें तितलेंच न्हय तर देवान हेर जातीच्यांकी जिणी बदलून जियेवचो संदर्भ दिला म्हूण ते देवाक महिमा दिवंक लागले ओके सो हांगासर ते सगळें घटन परत पेद्रू तांकां विवर्सिता ओके पेद्रू इकराव्या अध्यायांत कितें पळयता आमी ही खबर तांकां जेरुसलेमाक वचून पावता आनी पेद्रूय वचून पावता तांकां ती खबर दुसरे कडेन तावन मेळ्ळी की पेद्रू
पावणस मेळ्ळेगी म्हणून आमकां गोत्तना पेदू सांगता गेल्ल्या आनी सांगता आयिल्ल्याची, पूण तांकां जेरुजलेमाच्या त्या सभेक मायस सभेक ती पयली सभा त्या सभेक खबर मेळटा ओके हांगासर तशें कितें जालें म्हूण सांगप. आमी पळयता पेद्रू देवाच्या आत्म्याच्या प्रेरणाक वळख जावन थंयसर जोपाक वता आनी थंयसर ताचें तावन कितें पुरो जाल्लें तें आमी उडासा काडयेत. ताचें तावन पवित्रत्म्यान विशेश रितीन सबारांक गूण केलें आनी त्या मरिफात जोपांत शारोन म्हणल्यार त्या एका कोस्टल दर्या कारावळेचेर देवाचें उतार कशें तें प्रसार जालें. अनेयास ताका अनेया ताका देवान कसो गूण केलो आरीच्या पिडेंतलो, आनी दोरकास म्हणल्यार ताबिता म्हणल्यार त्या स्त्रियेक त्या विधवीक मोर्नांतले कशें बचाव जालें, आनी त्या वरवीं कशें थंयसर सभा वाडली तें आमी पळयता. आनी थंयसर जोपांत तो रावन आसतना हांगा कर्नेल थोडीशी महिलां पयस थंयसर कर्नेल सेजारिया त्या प्रांत्यांत सेजारिया शहरांत थंयसर तो आसतना थंयसर ताका कशें देवान देव ताका स्वप्नांत उलयता, स्वप्नांत न्ही दर्शना मुखांत उलयता, आंजबड्याक दाडन उलयता. तशेंच पेद्रू कडेन कशें देव उलयता ताका ज्ञान परवश जायशें कर्न ताका एका ट्रान्स म्हणल्यात ट्रान्स तो आसतना ताका देव एक ताच्या आत्मीक दोळ्यां मुखार एक दर्शना मुखांत देव कशें उलयता आनी कर्नेला कशीन ताका धाडटा. कर्नेलाकच्या घराण्याक कशें देव पयलींच्या बरीत तांकां आनी एक पेंतेक वस्तू थंय आसा करता ओके. सो सबारां चिंतात सबारां म्हणटात सयता हांवें आयकलां सबारांनी सांगता आसतना संदेश दितल्यांनी देवाच्या सेवकांनी म्हणचे पवित्रत्म एकटी दिवन जाला ताच्या उपरांत आमी ताका राखून रावंक आसा गी राखून रावंक आसा गी आपोवे आपयजे गी तसल्या मस्त संक्तीपुरा आसात. सो आमी हांवें देवान म्हाका म्हज्या आत्म्यांत म्हज्या काळजांत देवान उलयल्लें आनी दुसऱ्या सेवकांत हांवें आयकल्लें आनी देवाच्या उतरांत आसलें परत परत आमकां वाचूंक मेळचें तें देवान केदाळें एक पोटी येवन तें तितल्यार तें सगळांकी जालें म्हूण न्ही तुका आनी म्हाका हर एकल्याक तो एक पेंतेकोस्ताचो अनुभव जावंक आसा. त्या खातीर आमी राखून रावंक आसा, त्या खातीर आमी आशेवंक आसा, तें तसलो अनुभव आमकां जावंक आसा ओके. सो देखून आमी खंयचेय तें आमकां अनुभव जायनातल्याक या आमकां तसल्या अनुभवांत खंयच्या कारणाक लागून आमकां वचोंक जायनातल्याक आमी कोणय म्हणचे न्ही तें आतांक न्ही तें जालें तें तसलें आमी आतां परतून मागणें करूंक ना या आतांनी तें मागणें तें जाल्यार जालें म्हूण सांगून आमकां तें मेळटा म्हण आसत आमी मागोंक आसा आमकां मेळटा म्हण आसत. सो जेजूक पयल्ले पावटी सो सर्ग उक्त जालो जेजू खातीर तो उक्त जालो आमी पळयता थंयसर कितें जालें थंयसर सर्ग उक्त जालो ताणें मागणें करतासतना आनी पवयतत्म पारव्या बरी ताचे वयर देंवलो पारव्या बरी देंवलो म्हूण आमी पळयता तें कितें थंयसर एक दर्शन गी दर्शन न्ही तें एक्चुअली थंयसर जालें की त्या विशयांत हांव चिंता लुकाच्या वांजेलांत या मातेवाच्या वांजेलांत एक कडेन थंयसर बसला होली स्पिरीट डिसेंडेड इन बॉडीली फॉर्म लायक द डव म्हूण सांगता थंयसर तो थंयसर ते एक फिजिकली बॉडीली फॉर्मांत तो देंवलो ताचेर ओके दर्शन न्ही तें नीज थंयसर तो देंवलो बॉडीली फॉर्म पारव्या बरी म्हूण सांगता पार्वत्त गी म्हूण तें पार्वत्त म्हूण आमचे कडेन आमकां ते आर्ग्यू करूंक आमी सकना पूण पारव्या बरी म्हूण थंयसर आसा पारवो जावंक पुरो मस्त जाण सांगतात ते पारव्याक होलिकेक थंयसर कित्याक म्हूण पारव्याचे गूण ते दाखोवन दितात आनी पवित्रत्म्याक आनी पवित्रत्म्याचे गूण आनी त्या पारव्याचे ते गूण ते कंपेर करून म्हणटात दॅट इज द थिंग म्हूण सांगू. सो वी आर नॉट हियर दॅट इज नॉट इम्पॉर्टंट आमकां त्या खातीर न्ही पूण एक संगत हांगासर दामून आमी सांगता ह्या घटना मोरिफात कितें पवित्रत्म्यान त्या पेंतेकोस्ता दीस आयिल्ले तक्षण जालें न्ही तां आमकां हरयेकल्याक तांच्या तांच्या त्या कालघट्टांतली तांच्या तांच्या जनरेशनांत तांचे खातीर हरयेकल्याक तो एक अनुभव देव दवरता तूं आशेशी जाल्यार मागशी जाल्यार तुका तें जावचे खातीर. सो देखून आमी कोणीय तशें चिंतचें नाका देखून आमचे खातीर म्हजे खातीर देवा तें एक आसोंक आनी आमी आपयत आसतना मागणें करता आसतना आमी आपयत आसतना इट इज नॉट दॅट
होली स्पिरीट इज नॉट देर, गॉड इज नॉट देर विथ अस, त्या खातीर न्ही, बट वी आर आस्किंग फॉर अ फिजिकल ऑर ग्रेटर मॅनिफेस्टेशन ऑफ हीज ग्लोरी अँड हीज प्रेजन्स. तो आसत आसतना ते एक विशेष संगत घडची ती सबारांक ते अनुभव जाताना आमकां कळटा. कॉर्नेलियसाच्या सांगता देवाचो आत्मो आसलो गी, देवाचो आत्मो आसल्यान ताका ती कृपा थंयसर आसली ऑफकोर्स, पूण पवित्रत्व थंयसर पेद्रून ते उतार दिता आसतना पवित्रत्व विशेष रितीन ते कितें सांगता, ते दीस आमचे वयर आयिल्ले बरीच म्हूण सांगू, देर इज नो डिफरन्स, त्याच प्रमाणे आयलो, बट द मॅनिफेस्टेशन वॉज डिफरंट, मॅनिफेस्टेशन वॉज डिफरंट. जेजूचेर थंयसर देंवता आसतना पारव्या भाशेन तो पारव्या बरी तो देंवन ताचेर आयलो म्हूण आमी पळयता. कितें जालें ताचें थंय, तो सक्तेन चड सक्तेन ताचे ते आनी पवित्रत्व ताका लीड करचें आनी पळय ताची पब्लीक मिनिस्ट्री थंयसर आरंभ जावची आमी पळयता. पेंतेकोस्त दिसा त्या सभेचेर पवित्रत्व तो देंवता आसतना उज्याच्यो जिबो जडवाऱ्याचो आवाज ते सकळ आमी थंयसर पळयता, डिफरंट मॅनिफेस्टेशन. आनी हांगासर येता आसतना ते खंयचेंय मॅनिफेस्टेशन ना, पूण पवित्रत्व तांचेर आयलो. दुसरें कितें पूण थंयसर घडलें तांकां पळोवंक, इट वॉज आय आय हांगासर बरयल्लें कितें आसा इतलें मात्र की ते अन्य भाशेनूय उलोवंक लागले, पूण तांकां कळ्ळें स्वस्थ, देर वॉज मोर एविडंस, समथींग वॉज हॅपनींग अपॉन देम, तांच्या जिवीताचेर तांच्या तोंडाचेर तांच्या कुडींचेर कितें एक प्रभाव पडिल्लो खंडीत थंयसर. पवित्रत्व आज येता आसतना देर वील बी समथींग दॅट इज गोइंग टू हॅपन, आमकां बदलूचें तसलें आमचें जिवीत देवा सांगी मुखा मुखी जावन कितें पुणी जाल्लें तसलो अनुभव देव खंडीत आमकां करता. सो आमी खंयच्याय संतीन देवान करच्या संतीक आमी क्लोज जावचें नाका, एकल्याचो अनुभव आनी एकल्या अनुभवाक तावन विंगड विंगड खंडीत आसता खंडीत आसता, तसोच आसूंक पुरो, पूण बदलाव डिफरंट आसूंक पुरो. थोड्यांक वस्तू इमोशनान बरोवंक पुरो, थोडीं पडतात जावंक पुरो, थोडीं हांसतात जावंक पुरो, थोडीं रडटात जावंक पुरो, कितेंय खंयचेंय पवित्रत्व ही इज केपेबल ऑफ डुईंग वॉट ही डीड नॉट डू बिफोर. सो देखून आज ह्या माध्यमा मुखांत हांव सांगूंक आशेतां, पवित्रत्म्याक आमी आमकां सुवक्तें करया. तो देवाचो तिसरो देवाचे त्रिंद सतिसीमा त्रिंदलीचो तिसरो जण तो ताका कितें जाय तें करूंक ताका आमी अवकाश दिवचे. ओके, सो वीथ दॅट आय वॉंट टू प्रोसीड. कितें सांगता थंयसर ते थंयसर एक देवाचें व्हरतें काम जाल्लें. ओके, आमी मस्तपटी पळयता देवान काम करता आसतना अवर रिजनींग आमची आलोचन्यो आमच्यो ओपिनियन्स आमचे ऑब्जेक्शन्स अशें कालाक करचें. पयलें तावन आमी सुन्नत करनासल्या देवाच्या देवान स्पेसिफिकली सांगिल्लें कितें ताचें सांगता तो सल्लो करूंक सुन्नती मुखांत आब्रहामाक दिल्लें तें सल्लो तें तशेंच न्ही जावन आसलें. आतां कित्याक तें डिफरंट, तूं कित्याक थंयसर गेलोय, तूं कित्याक तांच्या सांगता जेवलोय तूं, ऑल दॅट वस्तुपटी तशेंच आमी देवान काम करता आसतना आमी चिंतता हें अशें काल्याक कित्याक डिफरंट हें काल्याक डिफरंट करचें. देव कितें आमकां उलयता जाल्यार देव कितें सांगता जाल्यार आमी देवाक सोडयां काम करूं आमी समर्पण दिवी. सो हांगासर कितें जालें, देवान काम केलें तांकां संतोश जायचे आसलो. कित्याक लूक चॅप्टर 15 वर्स 7 काले सांगता केदाळा ते 99 जण नवोय ते प्रोनाउंस करूंक म्हाका कस जाता 99 99 आमकां सगळ्यांक समजता 99 जण नितीवंत आसतनाय ताच्या किसड एकलो पातकी देवा थंय परतले तेला थंय व्हरतो संतोश सर्गराजांत म्हूण सांगता. हांगासर देवा थंय मस्त जाण आयले, कितले जाण, थोडेशे जाण आयले. कर्नलियस आनी ताचें कुटाम ताची सयरी ताचे फ्रेंड्स थंयसर कितले आसले म्हण थंयसर बरयल्लें ना, बट इट वॉज अ बीग गॅदरींग. ते सकट सुमे ते आयले तांतू संतोश पावच्या बदलाक हे जुदेव सुन्नत जाल्ले ऑफकोर्स सोजन सुन्नत जाल्ले पेद्र सांगात ते वेतात थंय आमी पळयता ते पाटी येतात. पूण हांगासर आमी जेरुजलेमांत पळयता पाटी गेल्ले तळा जेरुजलेमाक गेल्ले वेळार सुन्नत घरांनी ताची टिका करन सवाल केलें. सुन्नत जावंक नातलेल्यांक तुवें
कशें म्हूण भेट दिली आनी कसो तूं तांचे सांगता जेवलोय. सी कशें तांचे गुमान देवान केल्ल्या कामाच्या की देवान साल्वासांव दिल्ल्या कामाच्या की देवान पवित्रत्म्यान दुसऱ्याक आनी एकल्याक भरलेल्याच्या की चड इम्पॉर्टन्स ते सुन्नत ते जायनातल्याच्यागेर तुमी कशें गेल्यात, तुमी कशें तांकां भेट दिली. आज आमी कोणायक दुसऱ्यांक सुवार्था आमी दितां जाल्यार तुमी तांचे सांगता कशें गेल्यात, तांचे सांगता कशें जेवल्यात, तांकां सुवार्था कशी दिली म्हूण आमी जर सवाल करून जाल्यार तशेंच थंयसर ते दीस जालें. ते दुसऱ्या तांचे सांगता बसूंक नजो आसले. तांचे सांगता तूं बसलो, तांच्या घरा गेलोय तूं. थँक्स. सो स्मॉल थिंग्स, थिंग्स ऑफ लेसर इम्पॉर्टन्स बिकमींग ऑफ ग्रेटर इम्पॉर्टन्स आर ए बिगेस्ट हिंड्रन्स टू द मूव ऑफ गॉड. देवाचें काम जावच्याक केदाळा पळय उणें प्रामुख्यता दिजे जाल्ल्या संतीक आमी चड प्रामुख्यता आमी दिता आसतना देवाक थंयसर काम करूंक जायना म्हणलें आमी समज जायी. ती अडकळ ते कितें करतात, दे ओवरकम इट. हियर हांगासर आमी पळयता पेद्र तांकां विमर्शिता. आमी तशेंच चिंतून आसलो पूण देवान म्हाका एक दर्शन दिलें. देवान म्हाका हांगासर तें दर्शन ओके हांगासर दर्शन कितें तें सरगार्थावन एक शिडशी चार कुशिनी ती कोनशे आसून ती सकला देवयल्ली एक शीट इट केम डावन आनी तांतू चड ते काव्यत न्हय आसुल्ले तसले. देवान प्रत्येक तरान कावंक नजो म्हणले तसले अनहोली म्हूण तांणी चिंतचें तसले. कावंक नजो तसोच आसले म्हणजे ती तांची ते पुरा ते थंयसर विवरण आसा आसलें लेविटिकसान लेवीच्या लेवी शास्त्राच्या त्या पुस्तकांत आसलें तें विवरण खंयचें कितें काव्यत खंयचें मास कवयत तें पुरो आसलें तसलेंच म्हणजे ती हांगासर पेद्रूक थंयसर देव थंयसर ताका तें दर्शन दिता आनी ताका सांगता पेद्रू उठ मार आनी खा. आनी पेद्रू सांगता देव ताचें सत कळीत करता. ओके कसलें तें सत? देव ताणें आब्रहामाक दिल्लें बासावणें चयत तो विसरोंक ना. आनी नव्या तेस्तमेंताक येतना नव्या तेस्तमेंतान जेजून सांगली ती उतरां तो विसरोंक ना. पवित्रत्व हांगासर तेंच दाखोवन दिता कितें म्हळ्यार आब्रहामाक देवान सल्लो करता आसतना ताचे कडेन सांगिल्लें कितें, इन यू ऑल द फॅमिलीज ऑफ द अर्थ शॅल बी ब्लेस्ड. तुजे थंय संवसाराच्यो सगळ्या संवसारा वयल्यो सर कुटुंबां ती आशिर्वादीत जातली. तुज्या इन युअर सीड तुज्या त्या संततींत प्रत्येक ऑफकोर्स जेजू विशांत तें सांगिल्लें ताचे मुखान ताच्या संतती मुखान आनी तेंच आज देव तें परत करीत आसा. ओके जेजून निकोदेमाक ताचे कडेन उलयतना कितें सांगलें, ताचे कडेन सांगलें देवान संवसार असो असोय मोग केलो की ताच्या एकल्याच पुताक ताणें वपसून दिलो. खंयच्या खातीर? 16 पयलें 15 तातूंत सांगता थंयसर कशें अरण्यांत मोयजेन त्या पितोळ्याच्या सरपाक कशें उखल्लो की तशेंच मनशा पुताक उबारूंक आसतलें कुर्साचेर. ओके एग्जॅक्ट वर्स ऑफकोर्स ते कुरीस म्हूण तेंचो सांगूंक ना. इट वॉज अ प्रोग्रेसीव रेवलेशन अनफोल्डिंग ऑफ द ट्रूथ. तें सत इल्लें इल्लें तें कळीत जावचें आमी पळयता थंयसर. आनी हरी एकलो हू एवर हू सो एवर बिलीव्स इन हीम ही शॅल बी सेव्ड. कोण तो? हर एकलो जो कोण ताचेर विश्वासता तो बचाव जातलो. आनी तेंच देव उपरांत सांगता आपोस्तलांच्या कृत्यांत पयल्या अध्यायांत 8 वचनांत तो सांगता कितें, सामार जेरुजलेमांत सामार्यांत जुदेयांत आनी संवसाराच्या कोणशाक तुमी सुवार्था वर्णसोंक आसा. मॅथ्यू चॅप्टर 28 तो सांगता वसा आनी ही सुवार्था सगळ्या पर्जांक सगळ्या संवसारार ती परगट करा आनी सगळ्या पर्जांचे शिस्त करा. कोणाचे? सगळ्या पर्जांचे.
रेवलेशन आता आम्ही कितें पळयता, पहिल्या अध्यायांत, चवथ्या अध्यायांत आनी सगळ्या भितल्यान सर भासांत देश देशांचे जातींचे कुळयांचे तर एकल्या आनी तेंच देव हांगासर कळीत करता. देवान कोणाक शुद्ध म्हूण नेमलांगी, देवान कोणाक योग्य म्हूण नेमलांगी, देवान कोणाक लागीं केलांगी, देव कोणाक आपयता गी, देव कोणाक ताचे ताचे हात विस्तारयता गी, देव कोणाक ताचे ताचे सरगरास उक्तें करता गी, तांकां कोणाकच आडवरचें अधिकार तुका ना. सभेंत कोणें आशेत, सभेंत कोणें येत, देवाच्या राजांत कोणें येत तें निर्धार करचो अधिकार तुका आनी म्हाका ना. देवान काम करतासतना तें आमची रिजनींग, आमचें ओपिनियन, आमची तर्कांक घेवन तांणी येवं येत गी, आनी येवं येत गी, तांकां स्थान आसा गी, तांकां स्थान आसा गी, तांकां ह्या सभेंत स्थान आसा गी, तांचे खातीर आनी एक सभा स्थापन करीचे गी. देवान आमकां तसल्या संतीन पावन सुटका दी जाय. सगळ्यांक भेदभाव नासतना देव एकच कुटुंबांत ती सर ते वण्टी त्यो मनशाच्यो वण्टी, राजांवाच्यो वण्टी, भेदभाव करच्यो त्यो वण्टी, मेल कीळ म्हूण आसल्यो त्यो वण्टी, ग्रेस्त आनी दुबळो म्हणली ती वण्टी, शिकपी आनी अशिकपी म्हणलो ती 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 त्यो वण्टी, कसलोच वणदी, गोरो आनी काळो म्हणले त्यो वणदी. हर एक खंयच्या आमी चिंतूंक जाता तसल्या तसल्या वण्टींक थंयसर जागो ना. देवाच्या राजांत देवाचो मोग सगळ्यांकी तो आरायता. हू सो एवर ते सगळ्यांकी ते जाता तें आमकां समजलें ना, त्या वेळार समजलें ना. आनी पूण थंयसर कितें जाता ते तांकां समजता, निमाणे तांकां समजता, ओके ते समजता. रोमागरांक 2:28-29 ऑफकोर्स हांगासर ते एक जस्ट एक रेफरन्साक एक मस्त रेफरन्स आमी पळोवयात त्या विशयांत आनी मुखार आमी स्टडी करतना आमी पळयतले. 28-29 एक आमी वाचया सुन्नतीक कितलें इम्पोर्टन्स तांकां आसलें आनी उपरांत ती रोमागरांक बरयल्ले कडेन थंयसर तो सांपावलो तें बरयता हांगासर. भायल्यान जुदेव म्हूण दिसतलो खरो जुदेव म्हूण जायना, वा कुडीक दिसता ती सुन्नतेची मावी खरी सुन्नत म्हूण जायना, पूण अंतस्करणी जुदेव तो निजाकी खरो जुदेव आनी काळजाचेर सुन्नत केल्ली ती खरी सुन्नत. हें बरपिनशें आसा त्या नियमशास्त्रान करचें न्ही, बगार पवित्रत्म्यान करचें. असलो मनीस मनशां तावन न्ही, बगार देवा तावन प्रशंसा दवरता, देवा तावन ताची सुन्नती जाता काळजांत पवित्रत्म्या मुखांत. आनी तेंच पवित्रत्म थंयसर कितें करता, तांकां सुन्नती थंय आसा करता. देव तांचे वयर कर्नलियासाच्या त्या घराण्याचेर तांचेर हर एकल्याचेर देवन पवित्रत्म तांच्या काळजाची सुन्नत करता, तांचेर मोर घालता आनी तो सांगता हें हांवें आपडुल्लें, हांवें म्हजें करून घेतिल्लें, हांवें म्हाका स्वंत करून घेतिल्लें, हांवें सालवासावन दिल्लें, हांवें आपणायिल्लें, तांकां कोणें साशुद्ध म्हणून नजो. पूण तांणी कितें करूंक आसलें, गरजेचें कितें करूंक आसलें, बाप्तिज्म उदकासो बाप्तिज्म दिवंक आसलो घेवंक आसलो आनी ते फर्मायता आनी ते करता. सो देखून आमकां एक इम्पॉर्टंट लिसांव कितें, आमी खंयचेंच देवान काम करतासतना आमची कसलींच चिल्लर ल्हान ल्हान संती आडकळ्योंक आमी सोडूं नजो. आमकां सभेंत एक ते एक सुमार तेंपा पयलें एक विजन आयिल्लें, तें हांगासर हांवें उल्लेख करचें जाल्यार जस्ट इन पासींग दॅट अबावट ए थीन शीट स्टॉपींग द फ्लो ऑफ द रिवर. त्या एका बोरान लोटान येवच्या त्या झरीच्या उदकाक आड एक पातळ एक शीट ती आड रावली. स्मॉल थिंग्स पातळ शीट ल्हान ल्हान संगती कितेंय जाऊयात आमकां, आमकां कितें देव उलयता आमच्या जिवितांत ह्या सभेच्या जिवितांत आमी खंयच्या ल्हान संतीक आडखळ जावंक सोडलां गी देवाचें काम जावचे खातीर. म्हाका आयकतल्या सगळ्यांक हांगासर आसल्यांक आनी उपरांत युट्युबाचेर पळयल्या आमी ल्हान ल्हान संतीक देवाचें काम देवाची जर ती वाळनातले बरी पवित्रत्म्यान काम करनातले बरी आमी आडखळ करतां गी.
देवा थे लोकान ऐन बरी आम्मी आडकड़ करता हूँ वाडावली देवान ते राजान लोक हाड़ीन बरी आम्मी आडकड़ करता हूँ जाबी आता देवा स्वत्म विशेष तीन चलयत आसतना मागण्यान चलयत आसतना आशा अत्रेग भूक तान देवा खातीर देवाच्या आत्म्या खातीर देवाच्या उतरा खातीर मागण्या खातीर देवान काम करी जे म्हण सांगून ते एक एक्सायटमेंट देव कितें करीत करूंक आशेता म्हणटा आसतना थोडे पटी आमकां थोड्यो ल्हान संगती खबरो करचें जावं न्ही ह्या कितेंय देवाच्या त्या कामाक विरोध जावचे बरी वेळा विशयान सर्वीस लांब जाता म्हणून सांग एनीथींग कॅन हॅपन एनीथींग कॅन कम इन द वे ऑफ गॉड वर्कींग ओके आमी मुखार या जस्ट इन पासींग सो कितें आमी पळयता हांगासर पेद्रून ताका सांगता आसतना कितें जालें देवान देवाच्या आत्म्या तावन हें जाल्लें हांवें न्ही केल्लें हांवें म्हज्या स्वंत चिंतपान हांवें वचून केल्लें न्ही बगार देवाच्या आत्म्यान देवाच्या मांडावळी प्रमाणे देवान ताच्या आत्म्या मुखांत आनी हांव वसोंक वसा जगी नाका की म्हूण चिंतून आसतना हांवें कितें सांगता हांगासर पवित्र म्हण सांगलें तूं गळाय करनासतना पाटी मुखार चिंतिनासतना तूं थंयसर वस तांचें सांगता म्हूण सांगून आनी तो थंयसर कर्नेला की देवान सांगलां कितें तूं ताका आपोवंक धाड विदावट कन्फ्युजन स्ट्रेट क्लियर व्हेरी व्हेरी क्लियर तें सांगून तो धाडटा कितें ताका तूं आपोवंक धाड आनी तो येवन तुका आनी तुज्या घरच्यांक बाचवाची वाट तो कळीत करतलो ताणें सांगिल्लें बरी तूं कर आनी तें करता तशेंच आनी तें कर्न देवाचें उतार तें सांगता आसतना जेजूस स्वामी म्हूण सांगता आसतना पेद्रून तो संदेश दिता आसतना पवित्रत्व थंयसर सील घालता ताचेर मोर घालता गॉड इंटरफियर्स एंड प्रूव्स दॅट इट इज ही हू इज डुईंग दीस सो देखून आमी आशेजी देवा आमी करता आसतना आमच्या मोदेगत सेवेच्या मोदेगत आमच्या आराधनाच्या मोदेगत तुवें तुज्या आत्म्याक तशेंच देवोवन तुवें काम करी जाय तुवें काम करी जाय आनी आमचे दुबाव आमचें तें ल्हान चिंताप नॅरो चिंताप आमचें तें सूख चिंताप आमचें तें सुखी चिंतचें चिंताप ताका तुवें तें खतम करीचें तुवें तें मुगदून सोडिचें म्हूण आमची आशा जाय जाय आमचें मागणें जाय जाय आनी देवाक काम करूंक आमी सोडूंक जाय जाय ओके सो तेंच थंयसर आमी पळयता इतलें आयकतस ते समाधानी जाले तितलेंच न्हय तर देवान हेर जातींच्या की जिनी बदलून जियोसो संदर्भ दिला म्हणून ते देवाक महिमा दिवप जाले वंडरफूल चर्च ते आशिल्ले ते ओके थंयसर त्या वेळाचेर आशिल्ले पूण उपरांत मागीर उपरांत येतात एक तात्कालीक समाधान थंयसर एक समाधान जालें कोणाक हांगा फस्ट थंयसर आयिल्ल्यांक तांणी आक्षेप केल्ल्यांक सुन्नतगार आशिल्ले तांणी पेद्रूक टिका करून ताचे कडेन सावला इसार तसना तांचें काळीज देवा कर्गां जावं तांचें काळीज कशें आसलें इट वॉज ए ओपन हार्ट दे वेर नॉट देर टू परमनंटली फायन फॉल्ट आनी लडाय करून झगडें करून तेंत तांणी सांगिल्लें बरी जाय जाय म्हूण ते राखोंक नात पूण देवान तांचे कडेन उलयता आसतना तांचे कान आनी तांचे दोळे तांचें काळीज ते एक्सेप्ट करी लागले ओय हातूंत देवाचो हात आसा देवाचो हात आसा देखून देवाच्या विरोध हांव वसना हांव देवाच्या सेवकां सांगात रावतां तांकां देवान कितें दाखोवन दिलां देवाच्या आत्म्यान ताका आमच्या लिडराक कशें दाखोवन दिलां पेद्रूक दाखोवन दिलां पेद्रूक कशें उपयोग केला आनी थंयसर ते प्रूफ आसलें बेश्टें न्ही जस्ट देर वॉज ए प्रूफ बाय द होली स्पिरीट आमी तशेंच ते फकत तशें म्हणच्या खातीर न्ही बट देर शूड बी ए प्रूफ एंड वी मस्ट प्रे दॅट गॉड ऑलवेज शो युअर सेल्फ स्ट्रोंग वेन वी आर रॉंग करेक्टर्स पूण आमी सारकी नात सारकी आसतना आमचे मोदें तसलीच एक पवित्रात्म्याची सकतून दाखय आमी सूख करता आसतनाय तुजी सकत दाखोवन आमकां सारक्या वाटेन चलचें बरी कर पूण तुज्या आत्म्याचें काम आमचे मोदें तें जायनातलें बरी तूं सोडनाका सोम्या आमकां तयार कर आमकां सलय मुखार तें एक समर्पण तें आमचें मागणें तें जाय जाय ओके सो नॅक्स्ट आमी पळयता आनी एक महत्वपूर्ण घटन ओके आमी त्या सोव्या अध्यायांत सोव्या अध्यायाच्या अक्रेतावन आमी पळयलें पर्सिक्युशन स्टार्टेड ऑफकोर्स चॅप्टर 5 ती आमी पळयता फोरान रायट आफ्टर त्या ब्युटिफूल गेटा लागीं तो
तो तोंटो आसलो गुंजा ते मरीफा तीन ते सोम्या सोम्या मस्तु जन यून चेस्तना पेद्रू आनी पेद्रू कहीं तीन बेस्तावचे दुसर बेस्तावचे मैं उपरान तंक बंदेन घलचे पड़े थरी कशे तंक भाई हाड़े सोम्यान अजा पितरान दारा बंद कितने जेल पूरा सक्कट बंद आसतना तंक भाई आपन वेले आनी परत वो तंक शिकोक ते के ऑल दैट वी ते धड़ थर तंक विरोध हिंसा ते पूरा आसल तंक तंक मारपोटे पता सतोषान फाटी वेत सक्कट पड़े पुण्ला प्रोसिक्यूशन थर आरंभ जाले ते सकास सरते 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 ये पता फर्स्ट मार्टर स्टेफन थर जो सो प्रोसिक्यूशन जता आठवे अध्यायक ये आसतना स्टेफन मार्तीर मरना उपरान कितने जता ती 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 दगदोनी ती प्रोसिक्यूशन इतने वाड़ता कि सक्कट दुसपड़ता ओके थर ये जाना जैसे देव वर्ती मांडावल प्रोसिक्यूशन कशे ताणें ताच्या राजाचे विस्तारणे खातीर सभा वाडचे खातीर सभार अत्मे ताच्या राजाक येवचे खातीर कशें प्रोसिक्यूशन दोगदोनेक उपयोग केलें म्हणून आमी पळयता. आमी आयतारा आयकलें फस्ट कोरिंथियन्स चॅप्टर 2 इफ द रुलर्स ऑफ रुलर्स एंड द प्रिंसिपालिटीज एंड पावर्स इफ दे हॅड नोन दे वूड नॉट हॅव क्रुसिफायड द लॉर्ड ऑफ ग्लोरी. तांकां जर कळीत आसलें ते खंडीत जेजूक कुरसायते नात म्हणून सांगता थंयसर देवाची मांडावळ. हांगासरी प्रोसिक्यूशन अशें केल्ले वरवीं देवाच्या राजान चड लोक येता सभा वाडटा म्हणून कळीत आसले जाल्यार तांकां ते खंडीत ते करते नासले. तांणी कितें केलें ते रावचे खातीर बंद करचे खातीर नाश करचे खातीर पूण कितें जालें सभा वाडत आयली त्या दाळा आतांय वाडत आसा मुखार ती वाडटली. नथींग कॅन स्टॉप द चर्च फ्रॉम डुईंग इफ इफ सबमिटेड टू गॉड. देवाच्या देवाच्या कुशेक आनी देवाच्या अत्म्याक विदेश जावन सलच्या सभेक कोणूच कसलीच दगदोणी कसलोच अधिकार कसलेंच कसलेंच कितेंच आड रावंक शकना. जेजून सांगलां कितें कितें सांगलां पाताळाचे दारवटे ताचेर जैत वरशना. हांव म्हज्या सभेक हांव बांदतलो हांव ताका स्थापीत करतलो म्हूण ताणें सांगलां आनी तशेंच तें जाता जातलें. एंड आय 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 स्पीक बेज्ड ऑन गॉड्स गॉड्स वर्ड देवाच्या आत्म्यान प्रेरीत जावन हांव हें सांगता. मुखार कसले दीस आमकां आसात ते आमकां कळीत ना बट नोबडी नथींग कॅन स्टॉप गॉड्स वर्ड थ्रू हीज चर्च थ्रू हीज चर्च तें आमी पळयता. हांगासर कितें केलें देवान तें उपयोग केलें आठव्या अध्यायान आमी पळयलें वंडरफूल थिंग्स हॅपनींग ते पुरा गेले फिलिपाचे फिलिपा तावन तें सगळें समार्याच्या समार्या घरांक सुवार्ता कशी मेळ्ळी तें आमी पळयलें. आतां थंयसर मिस जाल्लें तेंत पार्ट थंय हांगासर कंटिन्यू जावचें आमी पळयता 11व्या अध्यायांत आनी आमी पळयता कशें जेरुजलेम आसलें गी जेरुजलेमाचें इम्पोर्टन्स कशें उणें जाता ऑर रादर क्रमेण आनी आनी एक सेंटर तसलेंस या ताच्या की बळिस्त म्हणून येत तसलेंस एक सेंडींग चर्च ए मदर चर्च एनदर मदर चर्च डॉटर चर्च बिकमींग ए मदर चर्च. खंयचे अंत्योकाची सभा ओके अंत्योकाची सभा ती कशी स्थापन जाल्ली म्हणलें तें नॅरेटीव हांगासर आमी तें पळयता. अशें आसता स्टेफना विरोध उठल्ले दगदने निमतीं शिंपडलेलीं भावार्थ्यां फेनिसिया सिप्र सायप्रस सिप्र आनी अंत्योक पर्यंत पावली आनी देवाचें उतार गाजयत गेली ओके. तरी जुदेवांक शिवाय हेरांक तांणी तें प्रगट केलें ना पूण तांचे मदें आसलेल्या सिप्र घरांनी सायप्रसाची आनी सिरेन घरांनी अंत्योकाक पावतस हेर जातीच्या की सोम्याच्या सोम्या जेजूची सुवार्ता प्रगट केली. पळय देवाची खुशी देवाची मांडावळ देवाचें काळीज तें तातूंत काळजांत तो आसुल्लो जागो ताची खुशी ताचो अत्रेक सगळ्या खातीर सगळ्या सर मनशा कुळाक म्हणलें आब्रामा कडेन सांगिल्लें तशेंच हांगासरी परतून तें व्यक्त जावचें आमी पळयता. तांणी कितें केलें तांणी
अंत्योकाक पावता सेर जाती चांकी सोमे जेजूची सुवार्ता प्रगट केली. सो अंत्योकाची सभा सो इट बिकेम ए जेंटाईल मिशन सेंटर म्हणून आम्ही समजवे. थंयसर देवान त्या सभेक वर्त्या रितीन थंय जावन एक जंतिलांक या दुसऱ्या अनभवर्ती लोकांक जुदेव न्हय आसल्यांक ती सुवार्ता पावचे खातीर एक आनी एक केंद्र व्हडलें केंद्र तें जावंक देवान फावो केलें. आनी मुखार तें आमी पळयता त्या 13व्या अध्यायांत तावन सां पावलाची पयली मिशनरी जर्नी थंयसर अरंभ जावची, उपरांत तें तावन सेकेंड मिशनरी जर्नी आनी तशेंच मुखार सून वेचें तें आमी पळयता. तर हांगासर कितें आमी पळयता, अंत्योकाची सभा कोणा वरवीं त्या शिंपडलेल्या दगदोने वरवीं शिंपडलेल्या त्याच भावार्थ्या मरिफात थंयसर अरंभ जावची आमी पळयता. आपोस्तला मुखांत न्ही बगार कोणा वरवीं भावार्थ्या मुखांत मस्त जाणां चिंतात, आतांय चिंतात सुवार्ता दिजे कोणें ताचे खातीर नम्यारलेले तें नांव आसलें. थोडे फावटी पास्ट्रां विशीं आतां सांगता, थोडे फावटी सुवार्थीक म्हूण सांगता, तांणी करी घेतें. देवाच्या उतरांत कितें पळयता आमी, वसांनी सुवार्था प्रगट करता सगळ्या हांकां. एफएस घरांत कितें बरयता, थंयसर 5 त्यो मिनिस्ट्री एफएस घरांत 14व्या अध्यायांत 11व्या हातूंत सभेक तरबेत करूंक, देवाच्या कामाक देवाच्या सेवेंत देव सभेक तरबेत करूंक ह्यो 5 मिनिस्ट्री दिल्यात. सेवा करूंक तांकां तरबेत करूंक कसली सेवा, सर सेवा सभेंत सभेंत कितें पुरो जाय जाय. आनी एकटी आमची बायबल स्टडी सभेंत या सेपरेटली करच्या काम आशेता, कित्याक म्हाका चड आनी चड भोगता आमकां वस्तुपटी सभे विशांत चड आमकां ती समजणी ना. तें देखून सभे विशांत सभा म्हळ्यार कितें, सभेंत कितें जाय जाय त्या विशांत आमी अध्ययन करूंक वेता. पूण हांगासर आमी पळयता ते हर एकले 8व्या अध्यायांत आमी पळयता हर एकले ते दुस्पटलेले वगैत ते बसोवनात, तांणी म्हणोना तांणी करी जे पेदून करी जे आणी ताणें करी जे या आणें करी जे म्हूण सांगू ते दे. आदले पोटी एक आय यूज्ड वन सेंटेन्स टू से दे गॉसिप द गॉस्पल वेर एवर दे वंट. आमी एक गॉसिप करी जे उरले पुरो गॉसिप सूक कोणेंय तें केल्यार कोणेंय केल्यार एनॉयंटेड आसल्यांनी जावयेत, मागण्या जुजाऱ्यांनी जावयेत, पास्टांनी जावयेत, कोणें केल्यार गॉसिप इज रॉंग, इट शूड नॉट बी डन एक्सेप्ट गॉसिपींग द गॉस्पल. देवाची सुवार्ता ती आमी एकादा वेळा सांगता जाल्यार ती उलयत रावता म्हणल्यार आमच्या तोंडांत ते दळा देवाक महिमा जाता, लोक सोम्या थंय येतात. सो तशेंच ते करतात आनी कितें जाता, थंयसर सोम्याच्या जेजूची सुवार्ता तांणी प्रगट केली आनी तांचे सोम्याचो आदार आसलेलो जाल्ल्यान जायती सत्मानूक लागली आनी सोम्या थंय परतली. आमकां कितें गरज सुवार्ता करता आसतना हांगासर आमी पळयता आनी जेजून तेंच बसायलें, वसा तुमी प्रगट करा आनी हांव तुमचें सांगता संवसाराच्या अखेर पर्यंत आसतलो, अखेर पर्यंत आसतलो, ही वील बी देर. मार्काच्या सुवार्थेन आमी पळयता ते सगळ्यांनीतल्यान गेले आनी तांचे सांगता सोमी तांचे सांगता आसोन तांणी प्रगट केल्लें उतार ते नीज करीत गेलो, थंयसर प्रूव करीत रुजवात ताका त्या उतराची रुजवात तो ते कन्फर्म करीत गेलो, ताचेर सील घालीत गेलो. ते करता आसतना करिनातले ते जाणा न्ही, आमी मस्त पटी मागता आमकां तसलें जाय जाय असलें जाय जाय, पूण आमी कितेंच करना. ती सुवार्था तांणी प्रगट करूंक करता आसतना ती संती जाल्ल्यो म्हूण आमी पळयता एवरी टायम. द स्पिरीट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन मी जेजून सांगलें दुर्बळांक सुवार्था प्रगट करूंक, फस्ट ताणें सांगलें तें, ताच्या उपरांत उरलें संगत्यो पिडा गूण करूंक. सो देखून ते सुवार्था प्रगट करता आसतना ते पिडा गूण करचें तें सांगता जावचें. आमी सल्लोले ते जाल्यार आमी ताचे कडेन बक्षणें मागचें. हातूंत आमकां कितें लिसांव मेळटा ते गेले ते प्रगट करूंक लागले, ते सुवार्था प्रगट करूंक लागले आनी तांचे सांगता सोम्याचो आदार आसलेलो जाल्ल्यान जायती सत्मानूक लागली आनी सोम्या थंय परतली.
ही कबार जेरुजलमांतल्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली, परतून ती तांच्या माय सभेच्या कानांत पडली. देव असो आत्मो हांगासर काम करता, देव असो लोक हांगासर काम करते आसा, आनी तांकां देव आशिर्वाद करते आसा. देव कुर्सी ते आसा, सबार जन सोम्या ते परत ते आसात आनी विश्वास करते आसात. हें कळिल्ले क्षण कितें करतात हांगासर माय सभेन तावन आपोस्तल तांचे जबाबदारी तांचे खातीर तांची जबाबदारी ती आसा. तक्षण ते कितें करतात, ही कबार जेरुजलेम त्या पवित्र सभेच्या कानांत पडली आनी तिणें बार्नाबासाक अंत्योताक अंत्योकाक धाडलो. बार्नाबास परत आमी बार्नाबासा विशीं आयकता पवित्रत्म्यान भरलेलो सान ऑफ एनकरेजमेंट कुर्पे कुर्पा आनी ते एक उत्तेजन दिवचें ते एक देणें आसुल्लो. तो सक्रिफीस कर्न सभे खातीर आपली आस्त विकून ताणें कितेंस पाटी दवरनासतना दिल्लो तसलो, भवार्थान भरलेलो तसलो, लोकां मोगाळ जाल्लो तसलो, आपोस्तलांक मोगाळ जाल्लो आसलो. कित्याक देवाक भियेतालो आनी देवाच्या वाटांनी चलचो आसुल्लो. सभेक एक प्रेशस मनीस जावन आसलो. ताका कितें करतात, हे ताका धाडटात. ताचे थंय एक तें देणें आसलें. ओके, एपोस्टल्स रेकग्नायज एपोस्टल्स, प्रॉफिट्स रेकग्नायज प्रॉफिट्स, पास्टर्स रेकग्नायज पास्टर्स, वर्शीप पास्टर्स रेकग्नायज वर्शीप लिडर्स, वर्शीप लिडर्स रेकग्नायज वर्शीप लिडर्स. ओके, डिफरंट थिंग्स, दॅट्स फॉर अनदर टायम. सो हांगासर कितें आमी पळयता, तो देवान आपयलेलो आनी एकलो आपोस्तल बार्नाबास, ए ट्रेनी अपोस्तल. ही वॉज बिंग ट्रेन ऑर ही वॉज कमींग इन टू हीज त्या एका आपोवण्यांत तो वाडोवन आसुल्लो आनी ताका ते धाडटात तांचो ताका थंयसर खंय अंत्योकाक धाडटात. ताणें थंय येवन देवाचे कुर्पे वरवीं जातालें तें बरेंपण देखलें आनी तो संतोसलो. सगळ्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावंक ताणें तांकां उमेद दिली. ताचे थंय आसली उमेद मात्र, म्हजे थंय आसली उमेद मात्र हांवें आनी एकल्याक दिवयेत, ती उमेद ताणें दिली. कोणाक, थंयसर आसल्या सभेच्यांक, थंयसर आसल्लो ती सुवार्था प्रगट करतल्यांक आनी विश्व तांचे वरवीं सोम्या थंय परतल्यांक ताणें कितें केलें, सगळ्या तुमच्या काळजान सोम्याक विश्वासी रावा म्हूण ताणें तांकां उमेद दिली. कित्याक तो एकलो बरो मनीस बार्नाबासा विशांत एक तें एक कमेंडेशन फ्रॉम द लॉर्ड. पवित्रत्म्यान आनी भावार्थान भरलो तसलो अशें सोम्याचे जसो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सोडलो. ह्या उमेदी वरवीं, ह्या बऱ्या मनशा बऱ्या मनशा वरवीं, पवित्रत्म्यान भरलेल्या मनशा वरवीं, भावार्थान भरलेल्या मनशा वरवीं आनी ताच्या उत्तेजना वरवीं कितें जालें, थंयसर जेजूचो पाटलाव करतल्यांचो संको जायतो सोडलो. दे तांचो संको जायतो सोडलो, मल्टिप्लाय. उपरांत बार्नाबास कितें करता, ताचे थंय आसले ते देणें तो पयलें तावन करनासलो तें करता. ताका सावलाचेर ताका एक विशेश मोग. ओके, आमी पयलें पळयता सावल नव्या अध्यायांत सावलाक कोणेंय लागीं करूं ना, पावलाक कोणेंय लागीं करूं ना. कित्याक म्हळ्यार तो कश दितालो, तो दगदोनी दितालो, ते पुरो आसले उर्मी ताका कोणेंय लागीं घेवंक धैर पावना कोणायकी. पूण बार्नाबास ताका लागीं घेता आनी ताका आपोस्तलां सरशीन व्हरून ताचे विशांत तो बरें उलयता. कित्याक ताका कळीत आसलें पावलाक देवान कशें विंचलां. ओके, सो आमी समजय आमकां देवान खंयच्या खातीर विंचलां, खंयच्या खातीर आमकां हें केलां तें रेकग्नायज करतले आनी आमकां रिलीज करतले मनीस देव दवरता. ओके, सो देव दवरता आयिल्ल वेळाचेर आमी फेथफूल जावन आसतना देव आमकां तो रिलीज करता, आमकां तो उपयोग करता. देखून आमी देदेस्पार जावचे न्ही, आमचो वेळ येता आसतना सोमी आमकां उपयोग करता, आमकां तरबेत करून आमकां रिलीज करच्यांक देवस्स नियमीत करता, देवस्स तयार करता. हांवें दुसऱ्या एकल्या सेवकात हांव आयकल्लें, ही ऑलवेज सेज दीस डॅस्टिनी हॅल्पर्स. गॉड कनेक्ट्स यू विथ युअर डॅस्टिनी हॅल्पर्स. तुका तुजें तें एक तुका देवान दिल्लें तें एक शेवट खंयचो आसा की, कॉलिंग खंयचें आसा की, गिफ्ट खंयचें आसा की, ह्या देवान दवरलेलें तें तातूंत तुका सफल जावचे खातीर, तुवें तातूंत वाडचे खातीर आनी त्या शेवटाक तुवें पावचे खातीर देव तुजे खातीर तयार करता. मस्त
कोणाक आणि एकल्याक तयार करता डेस्टिनी हेल्पर्स तो तुझ्या वाटेर तुझ्या जिवितांत तांकां तो हाडटा आणि पावलाच्या जिवितांत बार्नबास वॉज हीज डेस्टिनी हेल्पर ऑफकोर्स तांचे मदें मागीर वेगळो सार जाता ते फिंगर जाता ते ओके वॉट एवर बट हांगासर कितें आमी पळयता तो कितें करता उपरांत बार्नबास सावलाक सोदून तारसाक गेलो थंय तावन थंय सावल मेळटस ताका अंत्योकाक आपोवन हाडून आयलो एक सगळें वर्सभर ते थंयच्या पवित्र सभेंत जियेले आनी जायते लोकांक शिकयत आयले आसले आनी अंत्योकांत शिसांक पयल्ले पावटी क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें कित्या खातीर जवयेत क्रिस्तांव म्हणून नांव पडलें ओके त्या विशयांत आमी ध्यान करी आमी हांगासर मात्र म्हणचे न्ही आमी कितें पळयता वो वेता तसो मेंटर जावं पावलाक आपोवन हाडटा ताका तो तरबेत करता ताचें थंय आपलें जिवीत वत्ता ताका उत्तेजन मरता कित्याक म्हळ्यार वो उत्तेजन सोपूत सान ऑफ एनकरेजमेंट उत्तेजन करचें ताचें देणें रेकग्नायज करचें देणें आशिर्वाद जावचें देणें डेस्टिनी हेल्पर ताचें तें देणें तो कितें करता तो सगळें आपणा थंय देवान दिल्लें सकड ह्या मनशा थंय तो वत्ता ताका तो दिता ताका तो एनकरेज करता ताका तो सोदून येता ताका तो आपोवन हाडटा ताका तो तरबेत करता कित्याक देवा ताका एका वरच्या कामा खातीर ताका मुखार आपयला म्हणलें ताका कळीत आसा आनी तो तसो थंयसर आसा आनी ते सगळें एक वर्स थंयसर शिकोवन दितात तरबेत दितात तांकां तरबेत करतात ओके शिस्त करतात तांकां देवाच्या राजाचे विशांत ते तांकां सडीत गुंडायाची शिकप आनी ते दितात तांकां शिस्त करतात ओके दीस इज वॉट इज हॅपनींग तांकां ते शिस्त करता आसतना उरले लोक तांकां कितें म्हणटात अंत्योकांत शिसांक पयल्ले पावटी क्रिस्तांव म्हूण नांव हांव चिंतता तांची जिणी तसं तितली बदलली ती तांची जिणी तांचो मोग इतलो जालो ते जेजूभरीत दिसूंक लागले हांवें म्हजें इंटरप्रिटेशन ओके तांकां क्रिस्ता बरीत ते हे दिसले ओके कोंकणीन बरें जाता तशें म्हणून क्रिस्त हांव न्हय जियेवचें बगार क्रिस्त म्हजे थंय जियेता हांव म्हजे थंय तो क्रिस्त जियेल्ले उरलो हांव क्रिस्तसो पाटलाव जाय हांवच क्रिस्त म्हणलें बरें सोम्या बरी आसा सोम्या बरी हरियकांत ते चड आनी चड दिसूंक लागले तांच्या मोगा वरून आनी ताचे प्रूफ आमी नॅक्स्ट पळयता कितें मुखार जाता म्हणून सांगप ताचे प्रूफ थंयसर ओके क्रिस्तांव म्हूण तांकां नांव पडलें सो ह्या विशयान ध्यान आमी करयात आनी चड ध्यान करयात आमकां हरियक तें पळोवंक आमकां वेळ मेळना आमकां आनी एक चॅप्टर कवर करूंक आसा अशें आसता ह्या त्या वेळार जेरुजलेमांत हांव थोडे प्रवादी अंत्योकाक आयले तांचे मदलो एकलो आगाब म्हणलो उठलो आनी सगळ्या गांवार हरये वोडयेक दुकोल पडटलो म्हणून पवित्रात्म्याच्या प्रेरणा मुखांत सांगे लागलो क्लाउद चक्रवर्तीच्या राजवटकेच्या काळार हें घडलें ओके तें सांगा लागलो मात्र न्ही प्रवाद बेश्टे न्ही आतां पळय थोडे पटी आमी आयकता हांव थोडे प्रवाद आनी उपरांत तें जायना ते दळ्या एकटी इमोशनली स्टरअप जावन तें अशें म्हण पूण हांगासर ताणें सांगले बरी घडले आनी ते कितें करतात ते घेतात तें उतार आनी कितें करता ह्या पासून शिसांनी एकल्यान आपआपले तांकी प्रमाणे दुडवा सहाय दिवन जुदेंतल्या भावांक कुमोक धाडची म्हणून निश्चीत केलें हें जावना येवच्या पयलें देव पयल्यान कळीत करता हांगासर पूण हांगासर कितें जाता तें उतार आयले तक्षण हांगासर तयारी जाता ओके तयारी जाता आनी ते आपआपल्या तांकी प्रमाणे ते कुमोक करतात ते निश्चय करतात आनी ही कुमोक बार्नबास आनी सावला मुखांत ते सभेच्या मालगड्यांक तांणी पावीत केली आनी हें काण घेवन ते पावलाक आनी बार्नबासाक ते सांगता ते कुमोक ते धाडटात खंय जुदेन त्या सभेक थंय तांचे ते कश्ट तांचे त्या दुकोळांत मजत जावचे खातीर ते धाडटात ओके शिस्त क्रिस्तांव म्हूण कित्याक ते म्हणलें कळ्ळें की ते तांचो मोग दुसऱ्या खातीर पावचें तांच्या कश्टांत मजत करचें तांकां कुमोक जावचें पयल्या सभेंत कितें जाल्लें की तशेंच तें केलें आपोस्तलांनी सांगूंक ना कोणेंय सांगूंक ना स्वप्रेरीत जावन ते पवित्रात्म्यान ते मोग तांकां प्रेरीत करता तांकां ते
हें सारे ये कर सारे मु दाखो दी करता थरी तशेंच जाल्ले पळयले आमी बार्नाबासान सुरू केले म्हणून चिंता बार्नाबासान सुरू करच्या पहिले दुसरे दुसरे तेच कितें करतात खंयच कोणूच गरज वनातलो एक हर एकलो तांकां गरज आसल्या दुसऱ्याक आनी एकल्याक गरज आसलें पळोवन ते कुमो करतले कोणूच हें आपणाचें म्हजे खातीर म्हण ते दवरनातले बगार ते गरज आसले पर म्हण ते वांटून दिताले म्हण पळयता ते दाळा बार्नाबासी थंय सर हाडनता ताचे उपरांत अनानियास साफिराचे ते एक दुखाचे ते एक घटण घडचे आमी पळयता हांगासरी आमी परतून पळयता हांगासर कोणी ते कितें आगाबा मुखांत देव मुखार कितें घडोवंक आसा थंयसर तें कळीत करता पूण चक्कड हांगासर तेत जावन ते कुमोक दितात इट शूड बी स्वप्रेरीत आमचें काळीज तें आसा जंय एक सत हांव एका कश्टांच्या परिस्थितीर आसता आसतना डेल्लींत आसतना देवान म्हाका कळीत केलें हाव डू यू गीव टू रेवलेशन गीव टू नीड एक हें सत म्हज्या जिवितांत हांव केदीच विसरोंचो ना विसरोंक नाका म्हाका गीव टू रेवलेशन गीव टू नीड थोडे फावटी देव तुका स्पेसिफिकली सांगता ह्या भावाक 10,000 रुपया दी ह्या भावाक इतले दी ताका तुका तो देव सांगता त्या भयणीक तूं दी या ताका तूं दी असलें तूं दी सबेक तूं हें दी देवाचो आत्म थोडे फावटी सांगता थोडे फावटी देवाचो आत्म तुका फकत एक नीड कळीत करता सो वी आर कॉल्ड एज बिलीवर्स वी आर कॉल्ड टू गीव टू रेवलेशन एज वेल एज टू द नीड थंयसर गरज आसतना आमचे दोळे दामचे न्ही साम जुवांव कितें सांगता गरज जेवण तेकलो ताका गरज आसा ताका खावंक ना ताका न्हेसोंक ना ताका विंगोर सोडचें न्ही ताका थंय बुकेन मोरोंक सोडचें न्ही पूण आमकां दिवंक ताणें आपयलो आनी हांगासरी तशेंच ताणें करचें आमी पळयता ओके 12th chapter 12th सो क्विकली हांव तें थंयसर आसुल्ल्यो थोड्यो सांगती मात्र हांव सांगूंक प्रयत्न करतां ती दगदोणी आमी पळयता ती अरंभ जाल्ली ती कंटिन्यू जावची आनी हांगासर 12व्या अध्यायांत त्या विशयांत मुखार गेल्लें आमी पळयता त्या वेळार हेरोद्रायन पवित्र सभेच्या थोड्या सान्न्यांक दगदोंक सुरू केलें जुवांच्या बाबाचें जाकोबाचें ताणें शीस कापयलें आनी ही करणी जुदेवांक मानवली तें पळोवन पेद्रुकी दरोवंक तो फुडें सरलो हें बेकामीर उंड्याचे परबे दिसांनी घडलें पेद्रूक ताणें धर्न बंदेंत गेलो आनी ताचो पारो करूंक सोग शिपायांचे 4 पंगड ताणें दवरले पास्क परबे उपरांत ताका लोकां हुजीर हाडचो म्हणून हेरोदीन आलोचन केल्ली पेद्रू अशें बंदेंत बंदोबस्तेर आसतना ताचे पासत पवित्र सभेचें मागणें कळनासतना देवा हुजीर सडत आसलें हेरोदीन पेद्रूक लोकां हुजीर हाडचो आसलो त्या दिसाचे आदले राती पेद्रू दोग पाऱ्यागरां मदें न्हिदोन आसलो दोन सांकळींनी ताका बांदून गेल्लो आनी बंदेच्या दारवट्यासरशीं पारे राखोवन करनासले अशें आसता एकासाने ताचे बगलेक सरसपरसो एक दुतो बरवलो आनी तो आसलो त्या कुडांत उजवाड फांकलो त्या दुतान पेद्रूच्या कुसळाक तापडलें आनी ताका जागोवन म्हळें उठू वेगी उठू तितल्या ताच्या हाताच्यो सांकळी निकळून पडल्यो तो त्या दुतान म्हळें तुजो कमर बांद आनी तुज्यो वांडो घाल पेद्रून तशेंच केले उपरांत त्या दुतान परत्यान म्हळें तुजो शेलो पांगोरो आनी म्हज्या फाटल्यान ये आनी पेद्रू ताच्या फाटल्यान गेलो तरी देवदूतान आपणाक केलें तें एक खरी गजाल म्हण तो नेनासलो आपूण एक दर्शन देखता म्हण ताणें देखलें ताणें लेखलें अशें तो पयलो आनी दुसरो पारो उतरले अशें ते पयलो आनी दुसरो पारो उतरले आनी शराक पावयतले वाटेक तेंकून आसलेल्या लोंकड्याच्या दारवटासरशीं पावले तो दारवटो आपापेच तांकां उक्तो जालो ते भायर गेले आनी एक गल्लेंतल्यान ते उतरलेलेच तो दूत पेद्रूक सोडून गेलो तितल्या भितर पेद्रू सैराना रायलो ताणें म्हळें आतां हांव खंडीत जाणा देवान आपल्या दूताक धाडलो आनी म्हाका हेरोदीच्या हातांतलो आनी जुदेव लोकान म्हाका करी जाय म्हूण येवजिल्ल्या त्या सर्वांतलो ताणें म्हाका सोडयलो आपूण खंय आसा म्हूण ताका समजतस तो मोरयेगेर म्हणजे मार्क म्हूण सडीत नांव आसल्या जुवांचे आवयगेर गेलो तिच्या घरा जायते जण सांगता मेळून मागणें करीत आसले पेद्रून वचून दारवटो तापडलो तेन्ना रोदा नांवाची एक गरसाकरन दार काडूंक म्हूण आयली तिणें पेद्रू स्वताळो पार केलो आनी ती इतली संतोशान भरली की दार उक्तें करिनासतनाच ती भितर धांवन गेली आनी पेद्रू भायर दारवटासरशीं उबो आसा म्हणून सांगी लागली
तुका पिशें लागलां म्हणें तांणी तिका. पूण आपूण कितें सांगता तें नीज म्हूण ती बासूंक लागली. हो तांसो हो तासो दूत जाय जाय या तासो अत्मो जाय जाय म्हूण ते म्हणटाले. तो बोल म्हणसर पेद्रू दार तापडीत रावलो. शेकीन तांणी येवन दार उक्तें केलें. ताका पळोवन ते सगळे तटक जाले. तो ताणें तांकां वोगे रावंक आपल्या हातान गुर्त केलो आनी सोम्यान आपणाक बंदेंतलो कसो भायर हाडलो म्हूण तो तांकां विवर दिवंक लागलो. ही संगत जाकोबाक आनी हेर भावांक कळीत करा म्हूण सांगून तो थंयसो भायर सरलो आनी कैंगी दुसरे कडेन गेलो. कैंगी दुसरे कडेन गेल्लो खंयचे कैं म्हणलें आमकां तें कळोवना. तो जेरुजलेम सोडून गेलो की ह्या कितें म्हणलें हांगासर स्वस्थ विवर ना. पूण तो गेलो क्विकली साम लिसांव हांगासर. कितें आमी पळयता एक थंयसर पर्सिक्युशन तें आनी चड बळिश्ट जालें रावो ना. ओके ओके एक संगत हांव सांगूंक विसरलां. नॉट इट डावन एंटियोका विशांत उलयता आसतना एंटियो जेरुजलेमांत हांव 480 किलोमिटर पयस आसलो. तितले पयस म्हणसर ते वेतात सुवार्थ प्रगट करून दुसपटून. तांचो जागो जेरुजलेम जावन आसलो पूण ते थंयसर वेतात. तांचे सयरे आसले जावंक पुरो थोड्यांचे वळखीचे आसले जावंक पुरो. ह्या थोडे ते अशेत वसा लागले तांकां देवाच्या आत्म्यान प्रेरीत करून. ओके 480 किलोमिटर्स बँगलोरच्या हांगा जावन बँगलोरच्या पयस. ओके हांव गुगलाचेर सर्च करूंक लागलो आनी देन आय रियलायज देर आर प्लेसीस आलेप्पी केरळांत मुन्नार 496 किलोमिटर्स. ओके तितले चिंतया तुमी मार्गान रोड ट्रॅव्हल 480 किलोमिटर्स मुन्नार 496 किलोमिटर कोप्पाल आमच्या कर्नाटकांत 480 किलोमिटर्स तितले पयस म्हणसर सुवार्थ सांगून मंगळूर शहर सोडून सुवार्था व्हरून गेल्ले बरी थंयसर. ओके सो थंयसर ते हेचे. ओके कमींग बॅक टू पर्सिक्युशन. पर्सिक्युशन हांगासर येता आसतना कितें आमी वाचलें. एक आमी समजलें वो हेरोद्राय वो जेजू जल्मतना आसलो तो न्ही ताचो ग्रँड सन म्हूण हांव चिंतता. हेरोद आनी एकलो हेरोद हो. ओके सो आग्रिप्पा ताचें नांव हेरोद आग्रिप्पा. तो थंयसर राजवट चलना आसतासतना तो ताका देंवसार साळयता म्हणया. प्रोसिक्युशन करतल्यांक खंडीत देंवसारान साळोवचें. ओके सो ताका साळयता आनी तो सभेंतल्या लिडर्सांक दवरूंक सुरू करता. जुवांवच्या भावाक कोण जुवांव जेजूच्या मोगासो शिस. ओके तासो भाव जाकोबाक तो ताचे शीस कापता. ओके हें करतासतना जुदेव लोकांक खुशी जाली. विरोध आशिल्ल्यांक या सेवे विशांत जेजू विशांत या सुवार्थ विशांत आडकळ हाडटल्यांक तांकां सगळ्यांक खुशी जाली. तें पळोवन कितें केलें ताणें हो तर आमकां आनी इल्ली खुशी करया. आतांय आमी तशेंच पळयता मस्त पळय. थोडे पदवेर आशिल्ले ग्रायक कितें करतात एकस ते असले पुरो करतले कामां करतले आसात तांणी अशें करतासतना ते वगेत रावतात या तांचे तकली दुसरे कडेन गुणयतात. तांकां गुप्ती सपोर्ट करतात या तांणी केल्ल्या विरोधी उलयना. तांकां अधिकार आसा ते रावोंक तांकां कानुना प्रमाणे रावोंक करयेत. पूण ते तशें करना. थोडे फावटी तेच उत्सूक करतात तेच तसली भावना ती आणखी चड जावचे बरी करतात आनी प्रोसिक्युशन चड करतल्यांक ते सपोर्ट जावन रावतात. कित्याक पूण मस्त जाणांक खुशी जाता तशें करतासतना. विकाळ वीक वमतल्यांक वीक कोणाच्या मतीन भरलांकी तांकां आणखी चड खुशी जाता असले फुडाऱ्यांनी तांकां सपोर्ट करतासतना तसलें मस्त घडटा. आमच्या देशांत चड आणखी चड घडते आसा. ह्या दिसांनी आमी चड आनी चड पळयता तशें जावचें. ओके पूण हांगासर कितें आमी आमकां लिसांव कितें लिसांव एक देवान ताची खुशी आसल्या शिवाय कोणच तुका आपणूंक शकना. जाकोबाक ताणें काडलो पूण पेद्रूक आपणूंक ते शकले ना. पेद्रूचो वेळ येता म्हणसर ऑफकोर्स पेद्रू मागीर मस्त वर्सां उपरांत ताका तो इमारतीर मरता. सकाळी इमारतीर मरता सडाव न्ही सकाळी. सो कितें आमी पळयता ताचे खातीर मागणें चलता. सो वॉट डज गॉड डू
गॉड आन्सर्स प्रेयर. देव मागणे तो ऐकता, त्याच्या कुशेक सरी जाऊन मागिल्ले तो ऐकता, आणि त्याच्या कुशे भायर कोणाकस कोणूस कितेंस करूंक शकना. पूण हांगासर कितें आमी पळयता, पेद्रू चिंता खंडीत. पेद्रू आमी आत्तां वाचल्यान आमकां कळटा, पेद्रू त्या पारागारा मध्ये तो न्हिदला. तो ताका गोत्त आसा दुसरे दिसा आपणा की आप तो खंडीत चिंतून आसा, आपणाचे शिशी कापतात, म्हजी जाली मिनिस्ट्री जाली. आणि तो खंडीत हांव चिंता तो संतोष पावलो आसतलो, ताका समाधान आसलें. वो हांवें मस्तू कितें पुरा सोम्या सोम्या खातीर करूंक जाय आसलें तें पुरो कर जालें. हांवें कितें पेंत कसो दीस 3,000 जण ताच्या की चड सोम्या ते आयले, 5,000 जण ते वाडचे पळयले, कितले जण वाडचे ते पळयले. सुवार्थे मुखार जोगपांत शारोणांत ताच्या पयले फिलीप सामार्यांत जुवांव आनी पेद्रू सांगाता येता आसतना मस्त जण सोम्या ते आयले. हांगासरी आमी पळयता मस्त जण सोम्या ते कर्नेलांत आणि जेंटायल्स जेंटायल वर्ल्ड वॉज ओपन अँड ही मस्ट हॅव बीन व्हेरी हॅप्पी. वट न्ही सोम्या, जर तूं आपोवन व्हरताय जाल्यार म्हाका तुजी खुशी, म्हजो काळ मुगदलो जाल्यार. ताका मस्त समाधान आसलें, नाजाल्यार तो न्हिदोंक शकतो ना, तो न्हिदता. आणि आणि एक संगत तेंच्यात पळयता आम्ही, कितें हेरोदाक खंडीत ताका ते पांचव्या अध्यायांत ते जाल्ली घडीत पांच सौत्यागी पांचव्या अध्यायांत ओके यू कॅन रेफर दे. पयलींचे ते गडीत जाल्ले ताका खंडीत कबार मेळ्ळे आसतली. कितें तांकां जैलांत घाल्ले, पूण जैलाची दार नापून आसले त्या दारांत देवाच्या दूतान येवन तांकां थंय धांवन आपोवन व्हेले, भायर व्हेले. दार नापून आसली, पारेगार आसले, तशें आसतनाच तांकां देवान तांकां भायर व्हेले. ते भायर गेले, ते वचून शिकोवन दिताले म्हूण देखून हाणें तांचे ते कितें ते सेक्युरिटी हाणें वाडयली मस्त. आय थिंक 4-fold पयलो पारो दुसरो पारो म्हणून आनी पळयता हांव. म्हळ्यार ते गेट्स थंयसर हरये कडेन ते आसले कडेन ते उतरून येतात आनी थंयसरी न्हिद ताकाय थंयसर दोग पारे त्या मोदे घात तो सांकळींनी बांदून ताका थंयसर दवर. ओके एंजल कम्स देवाचे तो दूत थंयसर येता. सो परतून आमकां थंयसर देवाच्या दूताची सेवा, देवाच्या आंजबुडव्यांची सेवा आमी मागीत. देवा आमकां पळोवंक जाय जे आजी आजी आज आंजबुडवे आसात की आसात, ते खंय गेल्यात आसात, ते दळ आसले बरी ता थंय आसात. सो मी आमकांय ती पळोवंक साध्य कर आमच्या जिवितांत, आमच्या सेवेंत. आमी मागणें करता आसतना आमच्या कश्टांच्या वेळाचेर आमकां धाडूंक जाय आसले ते दळ ती येवच्या खातीर. हांगासर ताका थंयतान भायर वता. कितें आमी पळयता आनी एक संगत आमी पळयत जाल्ली, ताच्या खातीर मागणें जाता आसा. कितले जाणां मागणें करते आसा, दे कंटिन्यू राती कितें मागणें करना आसात. आनी हांगासर अजाप जाता, केदळा थंयसर अजाप जाता, ते मागून आसतना अजाप जातात. तांचे थंय आमचे थंय कशें गी तशेंच तांचे थंय मस्तपटी तांचे थंय बाबार्थ नातुल्लो आमी पळयता. तांणी मागिल्लें तें जाता म्हणलें तो बावार्थ नातुल्लो, तरी देव तांचें मागणें आयकत. आमचे मस्कितले पटी आमचे थंय बावार्थ त्या आसच्या मापाक तो बावार्थ नातले त्या देव खंडीत आमचें मागणें आयकलां ताणें आनी आयकत. कित्याक हांवें म्हणचें हांगा सर, कित्याक म्हळ्यार ती मागणें करनासतना रोद थंयसर येता ती साकर त्या घरांत मोरयेच्या त्या घरांत जुआ जॉन मार्काच्या त्या घरांत थंयसर तापुरता आसतना ते येता. तो येवन तिका कळटा त्या साकरणीक, ती वचून भितर सांगता तिका, ती इतली संतोशान भरता की तिका दारूक ते करीजे म्हण न्ही तिका कळना. ती वचून भितर सांगता आसतना ते सांगतात तुका पिशें लागलां गी, मागणें करतात ताचे खातीर तुका पिशें लागलां गी. तोय लागी तसो आत्मो तसो ताचे तसो स्पिरिताय लागी तसले पुरा उलोवणें थंयसर जाता. तरी उपरांत सगळे वचून पळयता आसतना थंयसर तो येता. ओके थंयसर ताका सुटका जाल्ली, तो न्हीद जाल्लें म्हूण तो सांगता. पूण तो वचून दुसऱ्या जाग्याक येता, त्या जाग्या विशीं आमकां कळीत ना. बघा उपरांत आमकां आयकूंक मेळटा ताचे विशीं 15व्या अध्यायांत मात. ओके पेद्रू विशांत मागीर
आमी सद्याक आमकां आयकूंक मेळना, ते थंयसर वेतात. सो एकलो एकलो मात तीर मरता आनी एकल्याक देव बचाव करता. थंयसर स्टेफान पयलो मात तीर मेलो, तर देवाची एक खुशी म्हणलें आसा, देवाचो एक वेळ म्हणलो आसा, देवान दिल्लें जिवीत आसा. थोड्याच्या मातीर मरना मरिफात देवाक महिमा जाता, थोड्यांच्या सुटके वरवीं देवाक महिमा जाता, थोड्यांच्या मातीर मरना वरवीं आनी तांच्या मागण्या वरवीं सावलात आसले ते सोम्यात येतात. थोडे फावटी बंदींतले भायर आयिल्ले वरवीं तांचे मुखांत जावंक आसलें देवाच्या महिमे खातीर तें जावचें आसा तें जाता. सो हर एक देवाच्या हातांत आसा. देवान खुशी वेल्या करीत कोणाक कितेंच जावंक शकना. कोणाचो तांचो वेळ देवान न मेळलेलो, देवाचें योजन सोडून कोणाक कितेंच जायना. देखून आमी देवाच्या हातांत सगळें समर्पण दिवन आमी शांत आसूंक जाय. जाय देव ताची सभा तो बांदता. आमकां तो कितलो तेंप आमी ताची ती सेव ते सभा बांदच्या आमचो हात आमचे काळीज आमची सेवा आमचो मोग आमचे प्रयत्न आमचे गिफ्ट कितें आमकां दिल्लें तें ताच्या सेवेंत आमी उपाय करूंक आसा की तें ताका कळीत आसा. तेदो म्हणसर तो दिता आनी तो आमचे ते आमकां तो उपाय करता, आमकां उतरां दिता, आमकां केदार सुटयचें म्हण आसा तेदार तो आमकां सुटयता, आमकां भायर हाडटा. ह्या थोडे फावटी आमकां थंयसर रावयता, ताचें काम जाता म्हणसर जावचे खातीर. देखून आमी पेद्रू बरी निश्चिंत निश्चित आसले, समाधान निश्चित आसले देवाच्या कृपे वरवीं ते जावंक आमचें मागणें जावं दी. ओके, सो लास्ट पार्ट हेरोदीचें मर्ण. ओके, ओ ताचें पयलें इल्लेशें आसा. दीस उजवडस पेद्रू नतलो पळोवन शिपाया मदें बारी गडबड जाली. ताका सोदून हाडूंक हेरोदीन हुकूम दिली, पूण तो तांकां मेळ्ळो ना. त्या पासून पारागारांची ताणें तंकी केली आनी तांकां मरणाची शिक्षा फरमायली. हाचे उपरांत हेरोद जुद्यांतलो भायर सरलो आनी सेजाऱ्याक वचून थोडो काळ थंय रावलो. ओके, ह्या बिदमत पारागारांक तांकां शिक्षा मेळ्ळी, कित्याक ताणें तांचो पारो सारको करूंक ना म्हूण सांगून हें पयलें तावन ती एक रिवाज आसली मस्त पोटी. तशेंच जावचें रायान जावं दी, अधिकारा आसल्यान जावं दी, ते कैदी सुकोन वेतात जाल्यार तांकां कितें जावंक आसलें तें त्या कैद्यांक ते फावो करचें आमी पळयता. उपरांत तशें केल्लो हो मनीस तो ताकात देवान ताका शिक्षा लावची आमी पळयता. तीर आनी सिदोन गांवच्या लोकांचेर हेरोद राय थोडो काळ रागार आसलेलो. देखून ते सकड एक जावन रायाक मेळूंक आयले. तांणी पयलें रावलेल्याच्या कारबाऱ्याक ब्लास्ट नांवाच्याक भितर घेतलो. उपरांत ते राजी जावंक फुडें सरले, कित्याक हेरोदीच्या गांवांत तांच्या गांवाक खाणा वरवीं ये जय आसली. देखून ते तशें करतात, मास्का लावंक या ताका ओगोळसूंक ते पुरा. अशें निश्चीत केल्ल्या दिसा हेरोद आपली रायाळ मुस्तायकी न्हेसोन शिरासनाचेर बसलो आनी तांकां भाशण करूंक लागलो. तवळ आमच्या लागीं उलयता तो एक देव मनीस न्ही म्हणून लोकांनी बोब मारली. अशें हेरोदीन देवाक दिजयल्लो मान दिलो ना, हे खातीर तेच घडये सुरस्पराच्या दूतान ताका शिरंट मारली आनी तो किडे पोरोन मेलो. ओके, देवान ताची नीत करची आनी ताणें मरचें आमी पळयता. देव कोणाक काडूंक जाय की तांकां काडूंक तो सोदता, कोणाक उरोवंक तो सोदता तांकां उरोवंक तो सोदता. सो देखून आमकां दग दितलें आमी शांत, आमी मागयत देवान सांगिल्ले बरी आमी तांचे खातीर मागयत. आमी दगदोणी देवा आमकां कृपा दी म्हूण रावयत. आमी कोणा खातीर तांकां तांचे थंय तुजें काम जावं दी, तांकां सुटका दी म्हूण खंडीत मागयत. पेद्रू खातीर ते तशेंच मागोन आसले आनी देवान तांचे आयकले. पूण आमी पळयता जाकोबाक तसली सुटका मेळोना, पूण ताका मारतीर मोराचें पडलें. पूण कश्ट केल्यांक की देव थोडे फावटी तांचो वेळ येता आसतना तांचें तें आयदान भरता आसतना न्हीत तांकां मेळोंक जाय जाल्लें तेदा देव तशें करचें आमी पळयता. मस्तो जाणांक ताणें केलां, आतांय तो करता. थोड्यांक तो पाटा वयलो काडटा, थोड्यांक पाटार तो थंयसर रावयता. ताचें योजन ताची खुशी जारी करचे खातीर. ओके, ताच्या खुशे भायर कितेंच जायना म्हणलें आमी उडास दवरया. सो देखून आमी मागचें आमची जबाबदारी, देवा तूं कर म्हूण मागचें आमची जबाबदारी.
ऑफकोर्स तानी ते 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 दगदोनी रावय म्हणून मागले आम्ही कैसरी पळय पेद्रुक सुटका जाऊं दी म्हणून कंडित मागले जाऊं मागणे जाऊन असेल ओके देवान ते ऐकल पहिलेच्या त्या हंतू झाल्या तानी तानी परसेक्शन रावोंक मागवना ओके सो करेक्शन आम्ही तशें चिंता उरल्या या हांवें सांगतना तसलो अर्थ आयिल्ले बरी जालो जाल्यार सो दॅट इज नॉट वॉट दे प्रेड तांणी एकच मागलें तुजो बळवंत हात तो विस्ताराय आमकां धैर दी आमी धैरान भियेनासतना तुजी सुवार्था परगट करून आमकां तूं बळ दी आमकां अभिशेक दी आनी तुजो हात बळवंत हात विस्तारून जेजूच्या नांवान अजापां असर्या आनी पिडा गूण जावच्यो त्यो पळोवंक जावं दी तशें तांणी मागलें आनी थंयसर तो जागो हाल्लो पवित्रात्म्यान ते भरले आनी धैरान ते मुखार गेले सो हांगासर आनी एक तें सांगलें सामरी स्टेटमेंट आमी पळयता ओके एक नो एक एक संगत एक चाप्टर या एक अध्याय या एक विवरण लूक कितें बरयता की तसो तें मुग्धलें म्हणलें तें आनी एक हांगासर आमी पळयता देवाचें उतार वाडत आनी विस्तारत गेलें हें सक्कड जाता आसतना कितेंय जावं दी मार्तीर मरोन दी मेलो जावं दी या दोगदोनी सडली जावं दी कितेंय जावं दी हें जावच्या मोदेगात देवाचें काम देवाच्या आत्म्याचें काम सभा वाडचें काम आत्मे बाचाव जावचें काम पिडा गूण जावचें काम तें सडत गेलें देवाचें उतार वाडत आनी विस्तरत गेलें ताचो अर्थ कितें सभा वाडली लोकसमेतें आयलो म्हणलें अर्थ दुसऱ्या जाग्यांनी ती विस्तर उतार वाडत आनी विस्तरत गेलें म्हळ्यार दुसऱ्या जाग्यांक कितें पावलें विस्तारलें म्हूण सांगून सो आपलें काम संपतस लास्ट सेंटेन्स ऑफ दीस चॅप्टर आपलें काम संपतस बार्नबास आनी सावल जेरुजलेम आतां फाटीं आयले येता आसतना मार्क म्हणून आनी एक नांव आसल्या जुवांक अगेन सेम थींग ताच्यात घरा पेद्रू गेल्लो तो खंयसर आसुल्लो तो जेरुजलेमांत आसुल्लो पूण हांगासर आमी पळयता ते जेरुजलेमांत हांव बार्नबास आनी सावल फाटीं येता आसतना मार्क म्हणून नांव आसलेल्या त्या जुवांक ते सांगाता घेवन आयले ओके ताच्याच घरा पेद्रू वसोन थंयसर दार बडयतलो म्हणलें आमी पळयलें ताच्या आवयच्या घरा ओके सो तोच जॉन मार्क ताका घेवन सावल पावल आनी बार्नबास फाटी ते आयले खंय आयले ते अंत्योकाक आयले ओके खंय गेल्ले ते जेरुजलेमाक गेल्ले आमी पळयलें त्या पयलेच्या अध्यायांत कितें क्रिस्तांव म्हूण तांकां अंत्योकाच्या सभेन थंयसर नांव आयलें सभेक सभेन त्या लोकांक विश्वासांक आनी ते कुमोक धाडटात ती कुमोक व्हरून गेल्ले पावल आनी बार्नबास आनी ते आतां तांचे मिसांव ते काम संपतस ते फाटी येतात खंय ते येतात अंत्योक सभेक अंत्योक आनी एक ती आमची ती मदर चर्च आतां त्या सभेक ते फाटी येतात ओके आनी मुखार आमी पळयता नॅक्स्ट आमच्या स्टडींत अंत्योक सभे विशांत अंत्योक सभेन तावन कशें देव तें काम तें जंतिलांक ह्या अनभवती लोकांक दुसऱ्यान तें कशी सुवार्थेचें काम कशें तें प्रसार जाता सभा विस्तारत येता आनी गडी त्यो विस्तारतात आनी सभा स्थापन जातात कशें देव उपयोग करता म्हूण समज सो हांगासर आयची स्टडी आमी मुग दितां आनी देवाक अर्घन दितां देवान शिकयल्ल्या सर सतां खातीर आमकां कितें ताणें कळीत केल्ल्या खातीर आनी आमचे थंय एक आशा चड आनी चड आमी कितें खंयच्या खातीर मागजय पर्सिक्युशनाच्या मोदेगात आमी कशें मागजय आमी कितें एक्सपेक्ट करयत आंजबोडव्यांची सेवा जावं दी पवित्रात्म्याचे ते ती मजत जावं दी ती सभा वाडत तिवेचें जावं दी तें देवान शिस्त करचें जावं दी सक्कड तें कितें सक्कड आमी आशेवंक आसा देवान कशें तें दर्शनां दिवन आंजबोडव्यांक धांवन धाडन कशें देव वांटो उक्तें करता तें सकड आमी समजलें ह्या स्टडी मुखांत सो देखून आमी देवाक अर्घन दिवया आमकां समर्पण दिवया मोगळा सुम्या ह्या वेळा खातीर तुका आमी अर्घन दिता आमचे कडेन उलयल्ल्या सर तुज्या उतरां खातीर तुज्या सता खातीर पवित्रात्म्याच्या कुमके खातीर पवित्रात्म्याच्या प्रकटना खातीर आनी आमच्या जिवितांत कितेंय तुका सांगूंक आसलें तेंय तूं तूं आमचे कडेन उलयताय आमकां तूं सांगताय आमचे कडेन तूं वैयक्तीक तरान उलयताय आनी तें खंडीत तूं उलोवन
आमकां तूं साद्य कर सभा जावन आमी तुवें आसचें उच्च त्या संगतीक आमी आसचेवच्या खातीर त्या संगती खातीर मागच्या खातीर त्या संगती खातीर राखून रावच्या खातीर पवित्रत्म्याचे चड चड सकत आनी चड अभिशेक आमकां मेळच्या खातीर सम्या आमचो तो अनुभव पवित्रत्म्याचो पेंतेकोस्ताचो तो अनुभव आमकां आमकांय तें कितें सक्कड जाल्लें ताचे खातीर आमचें तें एक चड आशा तें एक चड समर्पण आमचें तें चड मागणें आनी सोम्या आमचें तें कितेंय सूख समजनी आसा जाल्यार ती काडून व्हरोंक आनी सारक्या तुज्या उतराच्या त्या प्रकटनांत जाणवायेंत आमी मुखार वसोंक आनी आमच्या सभेंत तुवें काम करूंक आनी ह्या उतरा मरिफात सोम्या कोण भुकेल्लीं आसात तानेल्लीं आसात आनी कोणाक हें उतर आयकूंक जाय जे तांचे तांकां एक आशिर्वादाचें एक उतार जावं दी आनी तुजें मुखामोळ सोदूंक तूं कृपा दी आनी तुजें तावन घेवन आनी तुजी सभा विस्तारूंक सम्या आनी धैर्य तूं दी सम्या धैर्य घेवंक पर्सिक्युशनाच्या विशयान जावं दी ह्या आमी कशें मागास म्हणल्या विशयान जावं दी पर्सिक्युशनाच्या वेळाचेर ह्या अमकांस हिंसा ह्या दगदोनी येवच्या त्या वेळाचेर येत जाल्यार ह्या येवच्या वेळाचेर ह्या दुसऱ्यां खातीर आमी मागता आसतना सम्या कितें आमी मागास कशें आमी मागास आनी तुजेर कशें आमी डिपेंड जावन रावा जाय आनी तूं कशी मजत करताय आनी सभा बांदची तुवें जावन आसा आनी खंयच्यांस आनी कोणूच तुजें तें काम जायनातलें बरी करूंक सकनात म्हणलें तें जाणा जावन तुका महिमा दित रावूंक आमकां तूं साध्य कर आनी तुका महिमा जावन दिता आनी आमी मागता आसतना भावार्थान मागो की आमकां तूं फावो कर आमकां तूं शिकय साध्य कर सोम्या आमी मागता आसतना पातयेवंक तूं साध्य कर दुबावान रावंक तूं आमकां रावंक तूं सोडनाका आमकां सबार पोटी आमचे थंय आमी मागता आसतना आमचे थंय दुबाव आसल्यारी तुवें आमकां दिलाय सोम्या आमकां तुवें आशिर्वाद केलाय त्या खातीर तुका आमी अर्घ दिता आमचो भावार्थान की तूं सडय आमकां आमचे थंय आशा आनी की तूं सडय पवित्रत्म्याच्या सोलोवण्या खातीर पवित्रत्म्याच्या भरोवन पवित्रत्म्यांत काम करचे खातीर देणी पळोवचे खातीर स्वस्थता पळोवचे खातीर सम्या तुजें आनी ती सभा तुजी ती सभा ती वाडची पळोवचे खातीर अत्मे तुजे ती सभार येवचे खातीर सम्या आमकां तूं साध्य कर आमी हर एकल्यान ती आमची सेवा म्हणलें उडास दवर कोण देवाचे सेवक म्हण प्रत्येक त्या तसले सेवक म्हण आपोवणे आसले तांकां मात न्ही बगर हर एकल्याक ती सुवार्ता ती प्रगट करूंक आसा म्हणलें उडास दवर आमचें काम आमकां करूंक तूंच साध्य कर कृपा दी आनी तूं आमकां तुज्या समाधानान आमकां तूं धाड तुका जावं दी महिमा आमच्या हर एकल्याच्या जिवितांत हांव मागता हांव जेजूच्या बोपवित्र आनी उंचल्या नांवान आमेन आमेन.